फॅमिली कशी आहे तुम सगळी सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हूण आनी आमी हाय बरी हांवें व्हिडिओ ना राती स्टार्ट केला राती म्हणजे आज जाला 11:15 सो आतां हांयसर मिसासून येयलाय आमी ग्रीनफील्ड मिसा गेलोली सो मिस आयकले आनी येयली आनी म्हणलें व्हिडिओ स्टार्ट करुया म्हणलें आनी सगळ्यांक तुमकां मॅरी क्रिसमस उनूक पोरबी तुमकां क्रिसमसाची आनी हेचो हाय Merry Christmas. Merry Christmas, Everyone. everyone. Merry Christmas तुमकां सगळ्यांक सजमतां तुमगेलो क्रिसमस बरो खुशालकायेन वयता म्हूण ओके आमी मिसासून आतां येयला फ्लॉसीन सांगलो तुमकां सो 9 मिसा गेलो आमी आनी सा थंडाय सामकी बरी पडटा भायल्यान सा जायना सामकें बरी थंडाय ओके तूं विश केल रे I'm gonna do. हां And Merry Christmas, everyone. Hope you have a wonderful Christmas this year. स्कायला न्हिदलो आहलो उठला सो ताका लागून मातशें तेगे न्हिदे येयशें आहा आनी एक म्हणल्यार सांगता म्हणल्यार तुमकां कितें जालें तें सांगता हांवें मगे सगळें सेट केलोलें सगळें रेडी जालोलें आनी एमी सकाळीं फुटबॉल खेळ्ळाय कामां वयचे न्हू पयलें चोय तेचे पयलें वॉलस्टारान आनी स्कायलानान हें केलोलें मगेलें टेबल पिड्यार केल्लें सो टेबल पिड्यार म्हणजे बॉल मारला आनी लांब तोडयला लांबता आख्खें तेल सगळें टेबलाचेर घालून मगे सगळें लुगोट पिड्यार केलें सो म्हाका चेंज करपा पडलें टेबल हांवें आनी आयज अचय ओ पात्रांव बॉलान हेडया आमी म्हाका I सांगता was playing nicely, no? And then Dada came and kicked the ball so hard it hit the lamp. दोन लुकटे पिड्यार जाल तेगेली तेल पण सो आयज म्हाका सारकें हरी हरी सावता लसन मागीर पत्तून लुगट घेवन येयलें आयज म्हाका बरें दिसना जालें एक्चुली आमी आयज मिसा वचपा नासलोली सो आमी वचपा आसलोली हाल्यां सकाळींची 8 मिसा वचपा आसलेली आनी आमी सावथ वचोन येता म्हळ्यार चोर घराको पावलो सो कितकोन पावलो रे तूं जोक म्हणल्यार लायक हांव गेलो कामां आयज सो देडा आहलो मुगे काम आनी देडा म्हळ्यार 3:30 पासून तेन्ना लॉट्स गायल्यो थिंगा सो सगळ्या नांव गायलीं आनी म्हणपा लागलें कोणागेर नांव येता तें घर वचपा म्हूण सो एक ऑफिसासून वचपा आहलो आनी एक आमगे वेरहावजासून सो वेरहावजान काडलो हांव लक्की जालो सो म्हगे नांव येयलें आनी एकलो मनीस वचपा आहलो सो म्हाका लागलो जॅकपॉट आनी हांव येयलो घरा आनी हांवें फ्लॉसी सांगलें तरी हांव बंद जालो आनी परतून येयलो म्हूण बंद जायन आयज कितें जालें तें मागीर टेंशना पडलें मातशें सो ताका मातशी एप्रील फूल केला आयज ओके आनी सो मागीर ताका लागून मागीर हांवें म्हणलें मिसा या आतां कित्याक 9 मिस जालो न्हू नाजाल्यार हालीं मॉर्निंग वचपा आहली रातीन 11 काय कितें मिस आहली हिंगा परतून सो हांवें म्हाका थंडाय जावपा ना म्हज्यान सो तें खंयच न्हू म्हूण सो ताका लागून देवान तितलें केलें मिसतें सो मिसा वचपा लागून म्हाकाय बऱ्या पडलें सो आयज मिसा वचून येयल्या आमी हाल्यान वचपा हें ना ओके आनी हय आतां पितली चाव कर म्हणलें ताका सद्या रांदलो बी कांय ना चाव कर म्हणला चाय मागीर करमलगुडेन खावपाची दुदा चाव आनी करमलां दाखय तुमकां हें दोश आनी नेवरी आनी दोश हांवें फर्स्ट टायम केला करमल म्हणटा हांव एवरी टायम हांव कोत्तालें हे फाटी हडी केलें न्ही तेणें हडी हाल्या हडी उगडास ना म्हाका ताका सांगपाक कर म्हूण तो हडी करूं न्ही तेणें हाली करता म्हूण तें हाल सो या हाल्या काय कितें आनी तुमकां हांव टेबल दाखयता हांवें चेंज केलें तें हें तिसरी मिगेलें ओके क्रिसमसा थीम चेंज जायत रावता अशें मातशें टेबलाचें इग्नोर करा मातशें फास्ट वचपा जाय म्हूण चल मॅच अशें सायड बिल्डींगचें सो हें वचोन रेड कलर हांव घेवन येयलें कित्याक म्हाका बरें दिसना आसलोलें तें हें तेलाचें घालपा लागून आनी तें वायट म्हूण तूं मुको आसलोलें सो हांवें तें दोनी हें केलें आनी आमी गोट्यान देव दवरलो 12 जालें म्हणल्यार रावोनाय अशें आनी मगे बायल्यांना हांवें मुखार लायटी घायलो हाय त्यो वाऱ्यान पडल्यो बायलां सावन वारो आहा सारको वाऱ्यान त्यो आतां म्हाका हात कोन्ना हाल कोत्तोलें सकाळ फुडें आनी हांव मिसासून येता ते दोन हालीं वॉल्टा म्हणपा आपणाक कड जाय म्हूण सो हांव कड हाडपा भितर सरलोलें सो कड आनी तंदुरी पॅकेट हाडपा गेलोलें सो तेमीना आमकां हें दिलें कॅलिंडर आनी एक वायना बॉटल हांवें चल आमी पिनाय म्हूण सांगलें सो इट्स ओके म्हणपा लागलें घेवन वच म्हणपा लागलें वायन दिलें तेणें ताका मागीर एवरी टायम थिंगा वयता तें अशें करून ते शॉपाचेर कितें जाय जाल्यार सो क्रिसमसा तेणें आमकां हें दिलां गिफ्ट वायन आनी चय
वेलंकीन साहेब वेलंकन साहेबीनी कॅलेंडर दिला. सो आमचो आतां हांव तुका कोण चोयल तो केसो कॅलेंडर तो. सो एवरी इयर छापता तो अशें करून कॅलेंडर आसताय तेंगेले. सो हे फाटी वेलंकन साहेबीनी केलो आहा तेमी. हय. सो मगे नॉर्मली थिंगा वयता ते केन्ना हांवें लास्ट टायम मगे व्हिडियोचेर आहा चोय हांव तांबडी भाजी घेवन येता चोय तें शॉप तें. सो हांव थिंग वयता. सो येता तेन्ना म्हणलें हाल व्हडरा सांगला रान म्हूण. हाल्या आहा न्हू तो चोय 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 हाल तेजेर गायलाय रांदपाक. काय म्हूण चयता रोज कांयच करूं सोदना तेका लागून तेका काय सांगलें हाल्यान दीस तुगेमू सांगलें न्यू इयरा मागीर मुगेमू सांगलें. सो तेका सांगलें हाल तंदुरी आनी हेजेशें कितें रे तें मॉकटेल बीन कितें कोण दी म्हूण सांगलें तेका पार्टी फुलोवया म्हूण सांगलें तेका. सो चोया हाडपा लायला हाडलेशें. ओके चलो आतां हांव चाये रेडी कोत्ता. आनी वॉल्टर हाचो च्या पिवपा बसलो आनी तो कोरमोल केश कोन हाडटा दाखयता तुमकां हांव. तोंडान न्हू गो खबरूय ना तोंडान म्हूण चोय तो तोंडान न्हू. कोण कोण अशें खाताय ती सांगाय म्हाका चाये बुडेन. चोय मातशें मेसाचें मेस आहा तें इग्नोर कोराय तुमी. चाये बुडेन बरी फुगोवन दवरल्यार बरी लागताय ती. मातशी फुगोवन मुटरी मागीर हावपाची. चोय धबो कोरमोलाचो किल्ली सांगा बाबा धबो खबर ना म्हाका. सो कोरमोल हाताय ते चोय वॉल्टे हात तो चाव साम बुट्ट पसन गायलाय अशें करून बरी लागताय ती खावपाक. मस्त जालें रे. नेवरी मागीर व्हिडिओ काडून बसलो हांव. नेवरी लायक जायनाय तेका पूण वॉलस्टा हाता सो ह्या हांवें केलाय बस जालाय म्हूण सांगतालो. आतां हायना तो तेच दोगांय थिंगा हाय. आनी स्कायलनान मिसासोन येयल्या हांगाचें काडूं ना. चोय तुमकां दाखयता स्कायलन हांगा काडूंक ना हो चोय. आमी सगळीं हांगा काडा हाय आनी तो चोय चोय वॉच बीन कांय काडलें नाय. थोडो सावथ हॉल गेलोलें तेशें तेन्नाय बीन काडना. हें आपूण काय मिसा येवंक गाय सारी तो. सो मेळटा तुमकां हाल सकाळ फूड मेळटा. ओके आनी आतां हांव तुमकां हेचो एक क्रिसमस दिसा मेळटा तुमकां. काल हांवें राती मिसासोन येवन स्टार्ट केलो मुगे व्हिडियो. सो तो हांवें थिंग थोडो रातीको शूट केल्लो आनी आमी कितें केलें तें. आनी आतां हांव सकाळ फूड उठला बेगीन कित्याक बाब तें ना उठचें आहाय तें न्हिदलोलें आहाय. सो मातशें बेगीन उठलें कित्याक राती सगलें मेसो आहलें कांय जाग्यार धरून आहलें कित्याक अकस्मात मिसा वचोन पडलें न्हू नाजाल्यार मॉर्निंग वचपा आहलोली. सो तेका लागून कांय करूं नाहलोलें सगलें तेशें दवरलें आनी न्हिदोंक गेलीं. आनी मागीर आयज मुगे एक सबस्क्रायबर येवपा आहा. सो आनी वॉल्टागे कामाकोचो फ्रेंड तो. सो तो येवपा आहा. सो हांव शुटींग बीन व्हिडियो बीन कांय काडपाना कित्याक थोड्या लायक जायना न्हू. सो हांव काडपा बीन कांय ना. ओके सो सद्याक हांव मातशें मुगेलें थोडें रेडी कोत्ता कित्याक मागीर वगत जातालो. सो म्हाका रांदपाक जायें. सो ते न्हिदलोले आहाय न्हू. सो ते उठचे न्हू पयलीं हांव थोडे वडे करून काडटा कित्याक एवरी टायम हांव ना क्रिसमसा दिसाक कोत्ता वडे. सो सकाळ फुडें मागीर आमी ब्रेकफास्टा बराबर ते खाताय. सो ते मातशें पीठ बीन कालोयता आनी रेडी कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी मुगे सगलें रेडी कोन्न जालें आनी हांवें चड कांय व्हडलेशें रांदलें ना. केलो पुलाव सोरपातेल. वॉल्टरान केलो चिकन तंदुरी कस्टर्ड जली आनी स्लायस ब्रेड दवरलोले आनी मुगे कजनान दिलो तें पिकल दवरलो हांवें. चोड मुगेलीं कोण येवपा आहलो चोय सबस्क्रायबर आनीक. सो ती येवन गेलीं. सो सगलें जेयलें बीन उडोवन मातशें गडबड जालें. सगलें कांय दाखोवपा मेळनाय तुमकां. च्या पित्तें ना जावं वडे केलें तें बीन कांय दाखोवंक मेळोंक ना कित्याक मातशें फास्ट फास्ट करपा पडलें. सो आतां तुमकां हांव दाखयता. हांवें शिराचेर एक ट्रे ऑर्डर केल्ली म्हणजे आतां केलो नाहलोली बाबा बड्डेक केलोली. सो हांवें तेजेर हें केलां गायला हेजेर आनी हांवें स्कायलनान तेजेर दवरलोलें आख्खे चॉकलेटीर दवरलो. चॉकलेट चल काबार गेल्यो आनी हेचो तें स्टँडाचेर सगलें घालून दवरलें. हेचो वड केलो तें सकाळीं. हेचो कोरमोला हेचो दोश आनी हेचो नेवऱ्यो स्कायलनान. ओके हेचो दोश आनी चॉकलेट गायलो आहलो त्यो स्कायलनान सगल्यो खायल्यो. सो ती येता तेन्ना आमकां कुसवात घेवन येयलाय. बाबा ओपन कर स्कायलना दाखयता तुमकां लूक दाखयता. आयज दिसभर तो तेजेर आयज क्रिसमस पडले अशें काय दिसलें म्हाका. चोय
कॅप घालून आसलो तो आनी ग्लासीस आसलो तेगेले. सो आतां टी व्ही चोवपा हें बिजी हा. ग्लासीस आसले. दाखय मरे. Show you. You think Christmas tree every okay, look. Look there. This Skylar Nagel, look what say. Say तेका कॅप मातशें व्हडलें जाता तेगे जाते तेगे दाखले हा ते कॅप तेका जायना आनी हांव तुमकां दाखयता तेणें कितें जालें तें येता तेन्ना किस्वाद घेवन येयलाय ती आनी बाबा तेंका चॉकलेट हाडलें तेणें चॉकलेट काडून दवरलो हाय नाजाल्यार तो चॉकलेटी सांबार घालतो म्हण हांवें तो काडून दवरलो हाय आनी तुमगे पयलीं एक विडियोचेर चयलोलें वॉल्टागे आनी एक फ्रेंड येयलो तो तेगे दोग जाण बाय आसलो ती सो तेमी तेंका गिफ्ट दिलो हाय आनी चॉकलेट दिलोल्यो तुमकां दाखयता बाबे काड रे अशें So we used to have this. सो तेमी ओपन केलें तें ओपन करून थिंग दवरलो आसलोलें आनी ड्रॉइंग बुक Art book. आर्ट बुक ओपन केलो ना तो It's closed. हय स्कायलनान आपणागे आसलो तो ओपन केलो तेका एक दिलोलो आनी हे बिस्किट्स दिलाय तेणेचे Saman dilo. ओके आनी चॉकलेट्स आसल्यो आनी कलर आहाय तितून Coloring. पेन जेल पेन ती Maybe these neon ones can glow in the dark. सो पेन दिलाय तेमी Second side. आनी मगे आनीक फ्रेंडान दिलोले तांकां हांगा दिलोली सो तेणें हांगा दिलो तें तितूंतले आयज तो एक जंपर गन आहा वचय मरे Simpsons. हय सो आनी बाबाकूय दिलो आहाय तेमी हांगाची सो ती आहाय थिंगा ओके सो सगळ्यांक थँक्यू तुमकां सो आतां हांव कांय करपा ना आतां सो हें सगळें आतां जाग्यार दवरता मातशें क्लीन म्हणल्यार किचनाकू मातशें आहा तें क्लीन करपा जाय हेर सगळें जालें म्हगेलें ओके हो म्हगे विडियो लायक जातलो ओके सो तुमकां तो लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका टील देन टेक केअर बाय बाय सी यू इन माय नेक्स्ट विडियो बाय More guys.